पयल्यो दोनूय मॅची हरिल्ल्या दिल्ली कॅपिटल्साची मॅच खडेगांठ चेन्नय सुपर किंग्सा आड जाता. दिल्लीन पयल्या दोनूय मॅचींनी बरो खेळ केलो, मात जैत मेळोवपा इतलो नाशिल्लो. दुसरे वटेन चेन्नय सुपर किंग्सान चॅम्पियन्सा सारकी सुरवात केल्या. चेन्नयचो ऑन ग्रावंड कोच, विकेटी फाटल्यान रावन खेळाची सुत्रां हालोवपी महेंद्रसिंग धोनीचे रणनितीक कसो शह दिवपाचो ताचो प्लान ऋषभ पंत आनी दिल्ली कॅपिटल्साचे थिंक टँकान केल्लो आसतलोच, मात ग्रावंडार ते इम्प्लिमेंट कशे करतात ताचेर सगळें आसा. दिल्ली कडेन वॉर्नर, मार्श, पंत, स्टब्स अशे बॅट्समॅन आसात, मात सगळे एकदम फायर जातले हाची गॅरंटी ना. तांणी चेन्नयक आडयले जाल्यार बॉलिंगेनूच. अक्षर पटेल, कुलदीप, खलील अहमद, मुकेश असे बरे बॉलर हे टिमीत आसा. चेन्नय कडेन ऋतुराज, रचिन रवींद्र, अजिंक्य रहाणे, शिवम दुबे, डॅरिल मिशेल अशी बरी लायनअप आसा. बरे बॉलिंगे मुखार कसपाक शकता, मात फाटल्यान जडेजा, धोनी आसाच. दिल्ली चेन्नय काडूंक आपले खाते उक्ते करतले काय कळटलेच.